हाय फ्रेंड्स, तुमको मुझे वीडियो कैसा लागलो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो इस तो ना कहे ओके मो कासू। हाय फ्रेंड्स, आता एक्सप्लेन कोता हांवें कित केलें तें हिंगा हांवें न्हू बुकाचेर मुगेलो मेजरमेंट घेयलोलें स्लीव्सा वयल्यान तो हो स्लीव्स न्हू शॉर्ट स्लीव ओके। आनी आतां हांव ट्राय कोता सांगपा तुमकां एक्सप्लेन करून म्हाकाय मातशें हें जाता एक्सप्लेन करपाक पुणूय बी ट्राय कोता तुमकां सांगपाक कितको हें कोताय तें। हांवें न्हू मुगेलो ओन स्लीव घेयलोलो लेंथ 6 लेंथ आहा मुगेलो शॉर्ट स्लीव ओके तेगे लेंथ आहा 6 आहा आनी मुगे आर्म होल न्हू 18.5 आहा आनी मुगेले स्लीव्स बॉटम राउंड आहा न्हू तो बॉटम राउंड म्हणल्यार हिंगा इतलोच हाफ स्लीव ओके तो मुगेलो 12 आहा आनी शोल्डर मुगेलो 11 घेयलोलो तेजे हांवें हो दोत केले सो फूल लेंथ 6 हाफ जात न्हू 2.5 एक्स्ट्रा घेतोलें ओके सोदा एक्स्ट्रा दोन पोटा कित्याक न्हू आमगेले स्लीव कोता आसतना थोडे एक पाटी लुकटाचे आमगेले उण पोटा लुगोट सो तेका लागून एक्स्ट्रा सोदा दोन जायो ओके। आमकां शिवपा मॅशिनाचे वयता तेन्ना एक्स्ट्रा दोन पोटा केन्ना लूज जाता आमकां केन्ना टायट एश कोन्न टायट जाता केन्ना लूज आसता आमगे न्हू एक्स्ट्रा लुगोट डोल जाल्यार न्हू जाल्यार आमकां बोज जाता केन्ना मॅशीन माल जाल्यार सोडूं एश कोन्न कस्टमरागे टायट बी जाल जाल्यार ती सांगताय न्हू तेन्ना आमकां सोडपा लूज करपा टायट करपा बऱ्या पोटा तेका लागून सोद्दां एक्स्ट्रा सायडीन क्लॉथ दवरूंक जाय। आनी आतां हांव हो ड्राफ्ट हांवें हेजे बुकाचेर केलो आहा मुगेलो तो आतां हांव मुगेले न्यूज पेपराचेर कोन्न दाखयता ओके। ऑलरेडी हांवें न्यूज पेपराचेरूय केलो आहा चोय हांवें तो तुमकां एक्सप्लेन करपा जाय म्हूण हांवें पयलें ट्राय केला आतां हांव तुमकां सारको एक्सप्लेन हेजेर कोतोलें ओके। न्यू पेपराचेर घेता सारको एक्सप्लेन कोता सो ही मुगे टेप आतां न्हू हो न्यूज पेपर होरें आनी कितें जाता आमी डायरेक्ट न्यूज पेपरा लुकटाचे वचोंक जायना कोण बिगनर आसता न्हू सोदां न्यूज पेपराचेर ब्रावन पेपर घेवपा जायो आनी तेजेर ड्राफ्टींग करूंक जाय। ड्राफ्टींग म्हणल्यार एक लुकटाचे आमी कटींग करूं येता तेच भाशेन आनी हो पेपर घेवन आमी लुकटाचे दोन सारकें एश कोन्न चॉक मान कटींग कोताय तेन्ना बरें येता लुगोट केन्ना वेस्ट जायना ओके। आतां हेजेर कोन्न दाखयता घेता आसतना न्हू लुगोट सोदां होल्ड करपा जायो 4 फोल्ड आसपा जाय। आतां हो एक सिंगल आहा न्हू आनी एक डबल घेता सोमते न्यूज पेपर 2-4 जातोले चोय हो 1 पेपर न्हू 1 म्हणल्यार 2 आहाय एक हेजो 2 हाफ सो आनी एक पेपर घेता सगळे मेळ 4 जाले 4 पीसीस जाले ओके। आतां हांव भितर डबल दोन दवरलें 4 सो दोनी एक कोता आनी आतां हांव लेंथ घेता मुगे लेंथ कितू म्हणलो हांवें 6 सोदां न्हू हो क्लोज सायड आहा न्हू तो सोदां हे वदान दवरपा जायो आनी ओपनिंग सायड आसता न्हू हे आमगे ओपनिंग 4 सायड्स आहाय ते सोदां वयल्यान दवरूंक जाय ओके तो उंच आसूं जायो। आतां हेजो इतलोच हाफ स्लीव 6 म्हणल्यार न्हू सोदां एक्स्ट्रा घेवपा जायो हिंगसोन ते इतलो 6 जालो शॉर्ट स्लीव सो सोदां घेता आसतना हाफ इंच मुखार घेवपा जाय ओके इतले हाफ जाले सो हाफ सोड थिंगा
आनी 6 इंच हिंग दोता लेंथ फुल लेंथ 1.5 घेता सकल मेडपाक ओके आतां हांव सोमतें स्ट्रेट लायन मारता उंच स्ट्रेट लायन मारता आनी सकल 2 लायन मारता हिंगा हिंगसून तो हिंगा 6 जालो ओके 1.5 इंच आनी एक्स्ट्रा वचो हिंगा सो सकल आनी एक लायन मारता आनी आतां मुगेलो शोल्डर मुगे कितू आलो बरा 11 सो 5.5 मुगेलो शोल्डर जालो 4 साइड ओके ओ मुगे शोल्डर 5.5 आनी सकल न्हू 3 इंच डावन कोता शोल्डरा कोसून 3 इंच डावन ओके 3 इंच डावन कोतकूच आतां हांव घेता मुगे आर्म होल मुगेलो 18 आहा न्हू 18.5 सो 9.1/4 घेता आर्म होल ओके सो आतां हिंगसून घेवपा जायो चोय 9.1/4 ओके आनी स्ट्रेट लायन घेता आतां हांवें आर्म होल केला आनी शोल्डर मार्क केला आतां म्हाका जायो मुगेले बॉटम राउंड ओके तो कितू आसलो मुगे बॉटम राउंड 12 सो तेजो अर्थ कोतकूच म्हाका 6 घेवपा जायो बॉटम राउंड सकल 6 घेता सो 6 घेयलो प्लस हांव आनी एक्स्ट्रा 1 इंच दोता कित्याक हांवें पयलें सांगलोलें लुजींग आनी टायट कोत्ता लुगोट सोद्दां एक्स्ट्रा दोतूंक जाय म्हूण तो प्लस हांवें हिंगा आर्म होला कोडे एक्स्ट्रा दोता ओके ओके तू घेयला हांवें 1 घेयला सो आर्म होला कोडे एक्स्ट्रा घेता 1 ओके दोनी 2 जॉइंट मारपाचे सकलूय मेडपाकूय एक्स्ट्रा घेयलो आहा 1.5 इंच ओके सो आतां हांव जॉइंट मारता आर्म होला हांव हिंगसून तें राउंड सोन तें हिंग
जॉइंट मारला. ओके, स्केच पेनान हें करून दाखयता, एक्सप्लेन करता. आसा म्हाकाय मातशें हें जाता. ओके, हांवें केन्ना केलें ना न्हू तेशको एक्सप्लेनेशन, सो म्हाकाय मागीर एश कोन व्हिडिओचेर थोडें मातशें हें जाता, भिरांतीशें येता. पुणूय बी हांव ट्राय करता तुमचे मुखार हाडूं. कोणा शिकोवन जाय आसतलें न्हू टेलरींग, तेका लागून. घेता आसा मागीर न्हू एश कोन शेप दिवपा जाय. ओके, हो एक्स्ट्रा पीस आसा तो सदां न्हू बेस्ट मेशना वयता शिवता आसतना. मागीर नाक जाल्यार हाफ मागीर कट करपा जाता. तेश कोन कांय ना, एक्स्ट्रा दवरूंकूय जायो. आनी हेचो हिंगा आर्म होला कोडे हांव घेता 1.5 इंच राउंड करपाक. ओके, सो 2 इंच घेता, 1.5 घेना, 2 घेता. जाता 1.5 केला हिंगा. ओके, आतां हांव हिंगसान तें आर्म हें आहा न्हू तेजो आर्म होलाचो हाफ घेता. सो मुगे आर्म होल आहा 18.5, तेजो अर्द कोतकूच 9 1/4 जाता. आतां 9 1/4 अर्द कोता हांव, तो 4 5/8 जाता. ओके, 4 5/8 हिंगसून जॉईंट करपाचो, मिड पॉइंट काडपाचो. ओके, 4.58. सो मुगे मिड पॉइंट हिंग येता 4.58. आर्म होल मिड पॉइंट. ओके, आनी तेज्या अर्द करपा जायो आनी एक्स्ट्रा 2 5/16 जाता तेज्या अर्द, तो मुखार घेवपाचो. ओके, टू 5/16. सो आतां कर्व दिता. आउटर बायल कर्व पयलीं दिता बॅक सायड स्लिवाक. ओ बायलो आर्म होल. ओके, स्लीव्सा बायलो हाडलो. आनी इनर आर्म होल कर्व दिता. मिड पॉइंट आहा न्हू तो हिंगसून तो हिंग जॉईंट मारपाचो 4 5/8 आनी थिंगसून तो मातशें कर्व भितर घेवपाचो. ओके, आतां हांव कटींग करून दाखयता तेजो. सो आतां सिजर घेयल्या, आतां कट कोता. पयलें हांव न्हू बायल कर्व
कट कोता स्लीव्साचो बॅक साइड कर्व चार पीसेस आहे वो आता आउटर कर्व बॅक साइड ओके स्लीव आणि इनर कर्व काटात हांव आता हांव इनर कर्व काटा सेम न्हू एकाय तशें करूंक जाय तेक कर्व हे जायना न्हू दोन्ही बाराबर काटा दोत आसतना स्लीव्स न्हू दोन्ही बाराबर दवरपा जाय वो आउटर कर्व हाटलो ओके वो इनर मुखल्यान आसा तो कर्व सद्दां न्हू भितरल्यानसून कट करूंक जाय सो इतलो शेप बरी येता आतां हांव स्लीव्स दाखयतलें जाल तो ऑलरेडी रेडी अचय आनी न्हू हिंग सद्दां आमकां फ्रंट पीक मारूंक पडटा कळ्ळें न्हू आमकां शोल्डर ड्रेसा कोरपा हेका जॉयंट मारूंक पडटा न्हू तेका लागून सद्दां हिंग पीक मारताय पीक म्हळ्यार कातरप ओके सो पीक मारला हांवें आनी हो एक्स्ट्रा हांवें 1.5 इंच दवरलो आहा 1.5 म्हळ्यार 1.5 ओके बॉटम वचो हिंग लायन मारलो आहा ती 1.5 तो होल्डिंगा वयतले स्लीव सकल मशीन मारतकच न्हू भितर वयता हेचे 2 स्लीव्स कंप्लीट जाले दोन्ही हात मुगेले स्पॉटा एक्सप्लेन करता आसतना बरो कडकड कडकड येता उलयता आसतना हांव जाणा फर्स्ट टायम एश कोन्न हें करता म्हाका कित्या भिरांत दिसत तें खबर ना पुणूय बी हांव एश कोन्न आनी केलें जाल्यार न्हू विडियोज म्हाका मातशें कॉन्फिडंट येतलें कित्याक आतां म्हाका भिरांतूय येता खबर ना कित्याक म्हूण आनी कोणूय म्हज्याकीन बेस्ट टेलर आहा न्हू ओके तुमकां खबर आसतलें हांव म्हाकाय आतां हिंगा येयल्यार टायम जालो हांव गोंय शिंवतालें आतां हिंग मुगे हाती मुको ते भाशेन ना खरें मशीन बेस शिंवपा आतां म्हाका मेळना न्हू सो 3 वर्सां जालीं शिवपा मातशें तेका लागून आतां म्हाका एक्सप्लेन करता आसतना बरें भिरांतूय येता थिंग तुमी इग्नोर कराय ओके पुणूय बी हांव तुमकां म्हाका कितू नॉलेज आहा तें हांव तुमकां दिवपा सोदितां ओके सो हें पुणूय बी हांव सगळें मुगे पेपराचेर कोन्न दाखयतलें ड्राफ्टींग बी तुमकां म्हाका हिंगा हें करपा शिवपा बी तेश कोन्न म्हाका टायम ना खरें हांव म्हाका मुको जाता तेश कोन्न हांव तुमकां न्यूजपेपराचेर ह्या बुकाचेर ड्राफ्टींग कोन्न कित कोन्न आमी क्लॉथाचेर वयताय तें हांव एक्सप्लेन कोन्न होको न्यूजपेपर दाखयतलें ओके मागीर गोंय वयता जाल्यार मुगे मशीन सगलें आहा पावत जाल्यार हांव मुगे थिंगसून दाखयता तुमकां गोंयसून ओके सद्या तुमी म्हाका हेजेरसूनूच चोयाय आनी हेजेरसूनूच शिकाय ओके हांव कितें दाखयता तें कोणा शिकपा इंट्रस्ट आहा तेंकाच हो व्हिडियो ओके चोय हो स्लीव जालो चोय एशको होल्ड कोतकूच न्हू हो स्लीव मुगेलो भायलो ओ हाटलो पार्ट ओके हांव आतां मुगे स्लीव तुमकां मुगे हातीचेर एश कोन्न दाखयता हातीक लायन कॅमेरा मुजी ओदंग गुणयता ओके सो स्लीव्स सारको परफेक्ट ono వేసుకొని शॉर्ट स्लीव आणि हो हांवें एक्स्ट्रा हिंग दवरलो आहा न्हू 1.5 तो न्हू एशको होल्ड जातलो मिशना शिवपाक वयतलो
चोय हांवें होल्ड केला चोय ओके तो हिंग मेशीन येतोलें आनी मागीर हिंग मेशीन येतोलें आनी हो क्लॉथ आहा न्हू आनी मातसो हाफ इंच भितर घेत तो हेमींग कोताय आमी मेट्टाय हातीन सुयेन ओके अशें करून जाता मागीर सगळें एक्सप्लेन करता बरें करून सांगूंक पडटा कळ्ळें न्हू म्हाका टायम ना हांव अशें दाखयता तुमकां सकयल वयता हो आर्म होल आहा न्हू तसो हिंग येतलो हे शोल्डराकूय जॉयंट येतलो आनी आनी सकयल मागीर तो हें भितर वयतलें कळ्ळें न्हू हें भितर वयता वो एक्स्ट्रा क्लॉथ दवरलो कित्याक शिवपा वयतलें शिवतकूच न्हू स्लीव वेसकून जातलो हें भितर वयतलें हें आमगे हें आहा न्हू क्लॉथ तें हेजे भितर वयता कळ्ळें न्हू शोल्डर टू हें कोरपा जॉयंट माताय आनी हो सारको एकसोन तो हेका येता स्लीव मागीर जालो हात रेडी चोय सारको परफेक्ट चयला शिवतकूच सारको एसकून जाता मेजरमेंट सारको आहा म्हूण कळ्ळें हेचो कितें करून सारकें क्लॉथ आनी सारकें एक्स्ट्रा बी सारकें पडा हे एक्स्ट्रा क्लॉथ भितर वयतलें मिशिनान ओके चल अटॅच करतकूच सारको हातीचेर बसतलो तुका कितें हें टायट आसा न्हू फिटिंगाचें आहा तुका जाय जाल्यार लुजींग हिंगसोन लूज बी करूंक जाता तेच म्हूण हें सदां क्लॉथ एक्स्ट्रा दवरपाचें